नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मडगांवची सगळ्यात पोरणी संस्था आशिल्ल्या मठग्रामस्थ हिंदू सभेवतीन जांबावलेच्या श्री रामनाथ दामोदर देवस्थानात मनोवपी 6 दिसांच्या शिगम्याची आज सावन सुरवात जातली. काल राती कोंब मडगांव हांगा सर्गेस्त पुरुषोत्तम पांडुरंग केणी हांच्या घरात शिगम्याच्या नाल्लाची पुजा जाली. आज हो नाल्ल मिरवणूक काडून जांबावलेच्या दामोदर देवस्थानात व्हरतले. जांबावलेचो फामाद गुलालोत्सव मंगळारा 25 मार्चाक मनयतले. बाटाबाटीच्या काळात दामोदराची मूर्त मडगांवांतल्यान जांबावले व्हेल्ली. आतां ते परंपरेचो एक भाग म्हूण शिगम्याच्या नाल्लाची पुजा मडगांवांत करता आनी उपरांत हो नाल्ल जांबावलींतल्या दामोदर देवळांत व्हरून उत्सवाची सुरवात जाता. ह्या निमतान शेनवार, आयतार आनी सोमार अशे 3 दीस जांबावले नाटकां जातलीं. सोमारा फांतोडेर 3 वरांचेर नाटकाची सुरवात जातली आनी मंगळारा 25 मार्चाक गुलाल उत्सव जातलो. ते उपरांत रातच्या वेळार न्हवऱ्या व्हंकलेचें लग्न जातलें आनी दुसऱ्या दिसा 26 मार्चाक धुळपेट जाल्या उपरांत हो उत्सव सोंपतलो. मुखेलमंत्री म्हणून डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल 6 वर्सांचो कार्यकाळ पुराय केला. ह्या निमतान पणजेच्या कार्यालयांत पत्रकार परिशदेचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार आमदार डलायला लोबो, आमदार केदार नायक आनी भाजपाच्या IT विभागाचे अध्यक्ष आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळयेकार हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या 6 वर्सांच्या कामाचो आलेख मांडलो. शेगीत 6 वर्सां मुखेलमंत्री म्हूण राज्याचो कारभार समर्थपणान सांबाळिल्ले खातीर तांकां परबी भेटयली. मोपा विमानतळ, जुवारी पूल तशेंच पुराय जाल्ल्या हेर प्रकल्पांचो उल्लेख केलो. योग्य वेळार मुखेलमंत्री मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं निर्णय घेतले. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं उलोवपाचो अधिकार आमकां ना अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी पत्रकार परिशदेंत सांगलें. राज्य सरकाराच्या कोयरा संदर्भातल्या नव्या धोरणाक अंतीम रूप दिवपाच्या वावराक सुरवात जाल्या. गोंयांत कोयराचें प्रमाण बरेंच वाडलां आनी ताचो विलो लावपाक येतात त्यो अडचणी पयस करपाक ह्या धोरणाची गरज आसा अशें गोंय राज्य प्रदूशण नियंत्रण मंडळान सांगलां. एका अदमासा प्रमाण राज्यांत दर वर्सा 7,000 टन कोयर तयार जाता. संगणक वाठारांत जावपी नवे बदल तशेंच वापरात आनी भायर उडयात हे मानसिकतेक लागून कोयराचें प्रमाण हिसपा भायर वाडटा. कोयराचो विलो सारको जालो ना जाल्यार जावपी प्रदूशण आडावपाक शक्य जावचें ना अशें जाणकारांचें मत आसा. आमच्या खबरां विभागान सादर केल्ली पणजी स्मार्ट सिटी मिशनाचे वेवस्थापकीय संचालक आनी मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिग्स हांची मुलाखत आतां आयकात. सकाळीं 7:30 वरांचेर FM रेनबोचेर आनी म्हादय वाहिनीचेर सांजे 6:35 आकाशवाणी पणजी तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक पदा खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. शिक्षणीक पात्रताय पदवी मेरेनचें शिक्षण. पिराय FM रेनबो खातीर 21 ते 40 वर्सां. कोंकणी वांगडा मराठी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. अर्जा वांगडा शिक्षणीक दाखले तशेंच आधार कार्ड, पॅन कार्ड आनी फोटो जोडचो. कामाच्या दिसांनी 11 ते 1 वरां मजगतीं पुराय भरिल्ले अर्ज आनी परिक्षे खातीरची फी घेवन आकाशवाणी पणजी आल्तीन पणजे हांगा दिवचे. अर्ज धाडपाची निमाणी तारीख 25 मार्च 2025 आसा. गोंय राज्य सरकाराच्या समाज कल्याण संचालनालयान 25 वर्सां वा चड काळ अनुसूचित जातीच्या कल्याणा खातीर काम करपी व्यक्ती कडल्यान डॉ. आंबेडकर सामाजीक पुरस्कारा खातीर अर्ज मागयल्यात. 14 एप्रिलाक डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर जयंती दिसा पुरस्कार भेटयतले. अनुसूचित जातींतल्या घटकांचो सामाजीक, अर्थीक, शिक्षणीक आनी सामान्य जिणेचो दर्जो सुदारपा खातीर काम करपी व्यक्तींक प्रोत्साहन दिवप हो ह्या येवजणेचो हेत आसा. ह्या पुरस्कारा खातीर 60 वर्सां पिराय वयली गोंयकार व्यक्ती अनुसूचित जातीच्या कल्याणा खातीर फाटलीं 25 वर्सां काम करपी आसपाक जाय. इत्सूक व्यक्तींनी अर्ज आनी चड म्हायती खातीर समाज कल्याण संचालनालय 18 जून मार्ग, पणजी, गोंय हांगा कामाच्या वेळेंत संपर्क करचो. पुराय भरिल्ले अर्ज आवश्यक दाखल्या सयत स्विकारपाची निमाणी तारीख 1 एप्रील आसा. कमी खर्चाच्या भीम UPI वेव्हाराक चालना दिवपा खातीर सरकारान प्रोत्साहन येवजणेक मान्यताय दिल्या. ही येवजण अदमाशी 1,500 कोटी रुपया खर्च करून चालीक लायतले. काल सांजवेळा नवी दिल्लीत केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या निर्णया विशीं प्रसारमाध्यमांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें की हे येवजणेक लागून ल्हान वेपाऱ्यांक कसलोच अतिरिक्त खर्च करिनासतना UPI सेवांचो लाव घेवपाक मेळटलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजे 7:20 नमस्कार.